brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. पंचायत आयज अनओपोज आमचो मयूर परब आयज हो सरपंच जाल्लो आसा. आमच्या ह्या गांवान चडशे डिवेलप जावन म्हाका खबर आहा. आनी हांव स्टार्टींग म्हाजें जेन्ना काम करीत तेन्ना इब्रामपूर हालन तालन सगळ्या ह्या गांवांनी हांव पयलीं काम केलें. आनी म्हाका दिसतालें कितें सरपंचांनी आतां हेच्या फुडें जे सरपंच जातले तेंच्यांनी बरी इनिशिएटीव घेवची. जे गांवाचे लोक आहा तेंच्या वांगडा मेळोन मिसळून रावचे आनी तेंच्या कडेन जी कितें समस्या आहा ती प्रॉब्लम सॉल्व करचे. आनी जायना सॉल्व जाल्यार म्हाज्या कडेन येवचे. कित्याक गांवान जाता तितले ह्या हालन टालन आनी हालर्णा हे सगळ्या गांवान फुटवळ ह्या गांवान म्हाका जाता तितले डिवेलप जाल्ले जाय आनी ते डिवेलप करपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. तशी जी मेंबर आहा सरपंच आहा डेप्युटी सरपंच हेंच्यांनी बऱ्यान बरी इनिशिएटीव घेवची आनी लोकांक कितें तरी काम करून दाखोवचें. कित्याक लोक नेक्स्ट टायम तुमकां परत हाडूंक जाय अशें तुमी काम करून दाखोवचें. लोकांक खंयसरूच दुखोवचें न्हू. जाता तितले लोकांचे तेंच्यांनी मनां जिखून घेवची आनी लोकांक जाता तितले बरो ट्रेड दिवचो. आनी ही पंचायत जाता तितली बरी म्हणून हांव इतलो हें करून ती तुमी हें दाखोवन दिवंक जाय. कित्याक हे पंचायतीन तुमी काम करून दाखोवंक जाय. इतलेंच म्हाजें हें आसतलें आनी जाता तितलो सपोर्ट ह्या पंचायतीक म्हाजो आसता. ईश्वर आनंद परब सरपंच हरण्या पंचायत. हांव आयज फर्स्ट ऑफ ऑल भाईक थँक्यू म्हणटा की आयज भाईन म्हाका हे सरपंचाचें पद हांगा दिवन म्हाका एक बरें काम करपाक संदी दिली. ह्या संदीचो हांव खूब फायदो घेतलो आनी अशें करून दाखयतलो की गांवान हे पंचायतीन आमचें केन्ना कितें काम जावना तशें हांव काम करून दाखयतलो. त्याच बरोबर हांव म्हाजे सगळे पंच मेंबर हेंकां थँक्यू म्हणटा की म्हाका तेंच्यांनी हे पदार बसोंक दिलें. त्याच बरोबर म्हाजे सगळे कार्यकर्ते म्हाजे फॅमिली मेंबर्स म्हाजे सगळे स्टाफ मेंबर हेंकांय थँक्यू म्हणटा. आनी हांव पंचायतीन एक बरें काम करून दाखयतलो. म्हाका सदांच भाईची साथ आसतली आनी हांव भाईक हें करून काम दाखयतलो. ह्या पयलीं तुमच्या फॅमिली भितर बरेच पंच जालो काका जाली आई जाली आसतली पूण केन्ना सरपंच जागना. तुका ही पयली मेळटा कशें दिसता तुका? गेली 4 पिढी आमच्या घरान सरपंच मेंबर जाल्या पूण कितें अशें राजकारण आसता तितून म्हाजें सरपंच जावंक नासलें. पूण आयज भाईच्या सक्सेसान हें जालां आनी हांव तें काम ह्या खुर्चेर बसून हांव तें काम करून दाखयतलो. गांवा खातीर तुजें प्राधान्य कितें आसतलें? खंयची समस्या आसा ती पयली तूं प्राधान्य क्रमानान सोडटलो? हांव जेन्ना निवडून येयल्लो सुद्दां तेन्ना हांवें 2 गोश्टी सांगलेल्यो. एक आमचो हळर्णो किल्लो आनी दुसरो म्हणजे आमची शाळा जी बंद पडल्या हे 2 गोश्टी सांगलेल्यो. आनी त्याच बरोबर अनएम्प्लॉयमेंट म्हणजे भाईच्या सपोर्टान हांव इतलें काम करून ते अनएम्प्लॉयमेंट जे आहा ते आमच्या गांवांत बरें गांवांत न्हू आमी पंचायतीन हांव करून दाखयतलो. आनी आमच्या कोणचे पंचायतीन जे कोणचे कितें कामां आहात ते हांव सॉल्व करतलो.